मोगाच्या भयणीनो आनी भावांनो, कोविड-19 हे महामारीक लागून आयज आख्खें मनीसकूळ कोश्टवता आनी सोंसता. मनीस भिरांतीनूय जियेता. ही पिडा केन्ना कोणाक जातली, कोणाचेर मरण येतलें, म्हाका व म्हज्या घरच्यांक ही पिडा जाली जाल्यार आमी कितें करतले? असले आनी जायते दुसरे प्रश्न आमच्या मनांत घुस्पतात. हे पिडेक लागून एके वाटेन जायत्या जाणांचो भावार्थ अदीक थीर जाला. जायतीं जाणां देवाक अदीक लागीं सरल्यांत. जाल्यार दुसरे वाटेन जायतीं जाणां निराशी जाल्यांत. देवाचेर दुबावूंक लागल्यांत. ख्रिस्ती बोरवोसो तांणी सोडून दिला. देवाच्या उतराचो उजवाड आयज आमी घेवया. जेजूक खोशी आसा जाल्यार आपणाक बरो कर म्हूण एक कोडकार जेजू लागीं मागता. मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 8व्या आवेस्वरांत वड 1 ते 4 हांगासर मेळटली ही घडणी आमी आयकुया आनी तिचेर थोडो नियाळ करुया. देवाचें उतर ह्या वेळार चीत दिवन आमी आयकुया. भागिवंत मातेवा परमोडे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. दोंगरावेलो देंवल्या उपरांत लोकाच्यो उरपोंजी ताचे फाटल्यान गेल्यो. ओचितूच एका खोडकारान लागीं सरून ताका नमस्कार केलो आनी म्हणलें, सायबा, तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका नितोड करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तारून ताका लायलो आनी म्हणलें, ओय, म्हाका जाय, नितोड जा. आनी त्याच वेळार तो खोडांतलो नितोड जालो. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, पळय, हें कोणाकूच सांगू नाका, पूण वच आनी तुजें आंग यादनिकाक दाखय आनी मोइजेसान फर्मायलोलें दान भेटय. अशें तूं बरो जालाय म्हूण पोरजेक रुजू जातलें. देवाचें उतर. मोगाच्या इश्टानो, मातेव आमकां सांगता की दोंगरावेलो देंवून येतोच व्हड लोकाच्यो उरपोंजी जेजू फाटल्यान येतात. वेगळ्यो वेगळ्यो आपल्यो गरजो घेवन लोक जेजूक सोदूंक येतात. हो लोक जो जेजू लागीं आपल्यो गरजो घेवन आयलोलो, तांकां सगल्यांक आपल्यो गरजो मेळ्ळ्यो काय? सगळ्या लोकांक गरजो आसल्यो. कसल्यो ना तरी कसल्यो गरजो. आनी आपले गरजेक लागून ती जेजूक सोदूंक आयलोलीं. सगलीं मागतालीं तितलें तांकां मेळ्ळें काय? कितल्या जाणांक तांच्यो गरजो मेळ्ळ्यो आनी त्यो कश्यो मेळ्ळ्यो ताची खबर भागिवंत मातेव आमकां सांगना.
पूण आमी मागतांव तें आमकां मेळटलें जाल्यार तें आमी कशें मागूंक जाय आनी तें आमकां मेळटलें जाल्यार आमच्या जिविताची वागणूक कसली जावंक जाय हें आमकां एका खोडकाराची खबर सांगून मातेव सांगूंक सोदता. मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, भागिवंत मातेव आमकां सांगता की दोंगरावेलो देंवून येतोच व्हड लोकाच्यो उरपोंजी जेजू फाटल्यान येतात. वेगळ्यो वेगळ्यो आपल्यो गरजो घेवन हो लोक जेजूक सोदूंक येतात. सगळ्यांक तांकां कसल्यो ना तरी घडये कसल्यो गरजो आसल्यो. घडये आमचे भाशेनूय तांचेर घडये भिरांत आयिल्ली, थोडीं घडये निराशी जाल्लीं, थोडीं घडये जिविताच्या अडचण्यांनी घुस्पल्लीं, जिविताची वाट घडये चुकललीं आनी असल्या आपल्या दुखांत आपल्या प्रश्नांनी तीं जेजूक सोदूंक येतात. सगळ्या ह्या लोकांच्यो गरजो जे तीं जेजू लागीं मागूंक आयलोलीं आपूण मागता तेच भाशेन जेजून तांकां दिलें ओ ना तें भागिवंत मातेव आमकां सांगना. ह्यो लोकाच्यो उरपोंजी ज्यो जेजू फाटल्यान येताल्यो तांकां ती मागता तें मेळ्ळें अशें मातेव आमकां सांगना. पूण जो मनीस जेजू लागीं मागता, जेजूक सोदता, जेजूचेर बावाड धरून ताचे लागीं उपकार मागूंक येता, असल्या मनशाचो बावाड कसलो जावचो आनी असल्या मनशान जेजू लागीं कशें मागचें तें एका खोडकाराची खबर सांगून मातेव आमकां सांगूंक सोदता. जेजूच्या काळार आमी जाणाव खोडाची पिडा भोव भिरांकूळ आनी मोर्नादीक पिडा आसली. खोड जालोल्यांनी लोकां मदें गांवांत जियूंक जायनासलें. तांणी गांवां भायर पयस रावंक जाय आसलें. खोडाची पिडा जाल्या ताका देवाची खास्त फावो जाल्या अशें म्हूण लोक मानतालो. देवान ताका खास्त लायल्या. घडये ताच्या पातकाक लागून, घडये ताच्या पुर्वजांच्या पातकाक लागून देवान ताका खास्तीचें फर्मोण फावो केलां म्हूण अशें लोक मानतालो. खोडाची पिडा जाल्या ती परत बरी जावं येतात असलें चिंतपूच लोकां मदें नासलें. एक पावट तुका खोडाची पिडा जाली, तुका आनीक इलाज ना. तूं मोरनाक पावतलोय, तुजेर मोरण येतलें म्हूण लोकांच्या मनान गेल्लें. खोड फुटलोलो मनीस आज ना फाल्यां मरतलोच अशें म्हूण लोक जाणो आसलो. कायद्या प्रमाणे खोड फुटलोल्या मनशान दुसऱ्या मनशा सरशिल्लो पयस रावंक जाय आसलें. आनी अशें म्हणटा देवाचो कायदो ताणें 6 फूट पयस रावंक जाय आसलो. सुमार 2 मीटर पयस. खोडाची पिडा दुसऱ्या मनशाक लागोना जावंक हो कायदो अशें फर्मायतालो. खोड जाल्ल्या मनशान
दुसऱ्या मनशाक लागीं वचप सारकें न्हय आसलें. खोड फुटलेल्या मनशान आपूण मेळो म्हूण बोब मारूंक जाय आसली. जरी तर तो मनशा मोदल्यान वेता वो दुसरी मनशां तर ताका लागीं येतात, खोड जाल्ल्या मनशान बोब मारूंक पडटाली. हांव मेळो मेळो अशें म्हूण ताणें दुसऱ्या मनशांक खोडीत करूंक पडटालें. एका खोडकार मनशाची दशा असली आसली. खोड फुटलेल्याक कोणूच लागीं घेनासलो. जेजूच्या काळार इस्रायलांत जायते गुरू आसले व शिक्षक आसले जे शिकोवण दिताले. इस्रायलाची शिकोवण, इस्रायलाचे कायदे, पवित्र पुस्तक ते आपल्या शिसांक शिकयताले. हे गुरू लेगून खोडकार मनशाक लागीं दवरिनासले. पवित्र पुस्तक शिकयताले खरें ते, पूण खोड जाल्लो मनीस देवाची खास्त फाव जाल्लो मनीस अशें तेवूय मानताले. खोड फुटलेल्यांक भायर रावप म्हणल्यार देवाचे नदरेन एक वायट करणी न्हय, पूण एक बरी करणी अशें म्हूण हे गुरूय समजताले. आनी जायते फावटी एका खोडकाराक पयस धांवडावंक, तांचेर फातर पासून मारूंक ते फाटीं रावनासले. जेजूच्या काळार असले गुरू आसले म्हूण आमकां सांगतात. लोकांची उरपोंज जेजू फुड्यान आसली. आनी हो खोडकार, जशें आमी आयकलां, सगळे कायदे मोडटा आनी जेजूशी येता. जेजूशी येवंक ताका जायत्यो आडकोडी आसल्यो, पूण त्या आडकोडींक तो फुडो करता. आपली पिडा तो मानून घेता. आपली पिडा कितली व्हड ती ओळखून आनी आपणाच्यानूच ही पिडा बरी करूंक जावची ना म्हूण ओळखून तो जेजूचो आदार मागूंक येता. सगल्यांनी ताका सोडलो अशें म्हूण तो जाणो आसलो, पूण जेजू ताका पयस करचो ना म्हूण ताका बावाडत आसा. ताका जेजूशी व्हरूंक ताचो घरचो कोणूच नासलो. तो आपुणूच धीर घेता आनी जेजूशी वेता. ह्या आदीं जेजून कोणाक तरी खोडकाराक खोडाचे पिडेंतलो बरो केला म्हूण ताणें घोडे आयकूंक नासलें जायत. ही पिडा, खोडाची पिडा इतली मारेकार म्हूण जाणा आसतनाय हो मनीस, हो खोडकार जेजूचे पदवेचेर फाती येता. आपूण मागता तेच भाशेन जेजू आपणाक बरो करतलो म्हूण तो घोडे नोकडो आसलो. पूण जेजून आपणाक बरो करूंक जेजूक पदवी आसा म्हूण ताका दुबाव नासलो. जेजून न्हय म्हूण जेजूच्या शिसांनी ताका आपोवंक ना. तो आपणाचीच वस्तुंगी धीर घेवन जेजूशी येता. खोडाचे पिडेक लागून एका मनशाची परिस्थिती जाताली. तसलीच परिस्थिती कोविड-19
हे महामारीक लागून आयज मनशाचेर आयल्या. आमच्याच गोरच्यांची, शेजाऱ्यांची, सोयऱ्यांची आमकां भिरांत दिसता. दुसरो मनीस म्हाका ही पिडा दीत काय असले दुबाव आनी भिरांतूय आमच्या काळजांनी भितर सरल्या. हे पिडेंतली आमकांच आनी आमच्या मोगाच्यांक वाटावंक आमी गरजेचे उपाय घेवंकूच जाय. देव आमकां राखतलो म्हूण समजून कायदे मोडप सारकें न्हय. जो मनीस म्हाका देव राखतलो म्हूण समजून आपले आनी दुसऱ्यांचे सुरक्षेचे कायदे मोडटा तो मनीस देवाची परिक्षा करता. आनी देवाची परिक्षा करप पातक. देवाचेर बावाड धरून जिये पूण कायदे पाडूंक चुकयनाकाय. ओकोडकार आपली पिडा पळोवन निराशी जावंक ना. कोविड-19 ही महामारी आमचेरूय निराशीपण हाडूंक फावना. पूण देवाचे पदवेचेर ओदीक पाती येवंक ही महामारी आमकां एक सोयेक जावंक जाय. तो कोडकार जेजूशी वचूंक भिवूंक ना. आमी जेजूक उलो मारूंक भियोवचें न्हय. जेजूचे पदवेचेर ताका खोल बावाडत आसलो. आमचोय बावाडत जेजूचेर थिरावया. आपूण मागता तेन्नाच जेजू आपणाक बरो करतलो म्हूण ह्या कोडकाराक खबर नासली. केन्ना बरो करतलो, कसो बरो करतलो तें तो कोडकार नोकडो आसलो. पूण जेजूच्यान आपणाक बरो करूंक जाता म्हूण तो दुबावूंक ना. त्या कोडकाराक लोकांची लॉज दिसूंक ना. वो लोक आपणाक धांवडायतलो म्हूण तो भिवूंक ना. कोविड-19 ही पिडा म्हाका वो म्हज्या घरच्यांक जाल्या म्हूण सांगूंक जायतीं जाणां लोसतात वो भियेतात. आनी पिडा जाल्या तांकांय आमी घडयेक जायते पावटी वायट नोदरेन पडयल्यांत. पिडा कोणाकूय जावं येता. म्हाका पिडा जाल्या म्हूण सांगूंक लोचचें न्हय. म्हजे पासत माग म्हूण दुसऱ्यांक सांगूंक भियोवचें न्हय. आनी जीं आमचीं भावां भयणां कोवीड हे पिडेक सांपडल्यांत तांकां भायर रावचीं न्हय. कोविड-19 हे पिडे वेळार आमच्या भावार्थान थीर रावंक, सगळे तरेची भिरांत पयस दवरूंक आनी बरवोसो नासलेल्या मनशां परीन जियेना जावंक हो कोडकार आमकां सगल्यांक देख. देवाच्या आदारान आनी आमी एक एकल्यान गरजेचे नेम कायदे पाडून हे पिडेचेर देव आमकां जैत दितलो म्हूण आमकां थीर बावाडत आसूं दी. ह्या काळोखांतली देव आमकां भायर काडटलो, आमकां शुद्ध निर्मोड करतलो आनी आपणाक ओदीक मानवतली पोरजां आमकां करतलो म्हूण आमकां दुबावूच ना. भागिवंत मातेव आमकां सांगता की हो कोडकार जेजूशी आयलो आनी ताणें ताका नमस्कार केलो. आमी नमस्कार करता देवाक. म्हणटूच
जेजू देव म्हूण तो पदवेदार म्हूण ह्या खोडकारान ओळखून घेतलें. तो घडयेक जेजू मुखार सोरपट पडलो. नमस्कार करप म्हणल्यार कितें आनी ह्या खोडकारान जेजूक कसो नमस्कार केलो तें आमी पळोवया. नमस्कार करप म्हणल्यार मोगान जेजूशी येवप. हो खोडकार अशें करता. तूं तर तुज्या जिवितान जेजूक नमस्कार करूंक सोदताय, मोगान जेजूशी वचूंक शीक. तो पदवेदार आनी आनीक कोणाच्यानूच करूंक जायना तें ताच्यान जाता म्हूण मानून घे. खोडकारान जेजूक नमस्कार केलो तेन्ना ताणें मानून घेतलें. आपणाक जाल्या ती पिडा आनीक कोणाच्यानूच ती बरी करूंक जायना, पूण जेजूच्यान ती बरी करूंक जाता म्हूण ताणें स्वत मानलें. जेजूक नमस्कार करप म्हणल्यार अशेंच आमी स्वत मानप. जेजूक नमस्कार करप म्हणल्यार जेजू मुखार सोरपट पडप, दिमयेर पडप. दुसऱ्या उतरांनी खालती जावप. तूं देवा मुखार ओस्कोत. तूं देवाची ओस्कोत रोचना म्हूण मानून घेवप. तुजे पिडे वयर, तुज्या जिविता वयर, तुजे भलायके वयर तुका कसलीच पदवी ना. तुजें जिवीत देवाच्या हातान आसा. तुजें जिवीत देवाचे मांदावळीनूच तें चलता. तुवें तुज्या जिविताची एक गोडी लेगून वाडोवंक जायना वो ती उणी करूंक जायना. अशें जेन्ना आमी मानून घेता तेन्ना देवाक आमी नमस्कार करता. देवा मुखार आमी खालती जाता. देवा मुखार आमी सोरपट पडटा. ह्या खोडकारान अशेंच केलें. जेजू मुखार तो सोरपट पडलो. आपलें जिवीत ताणें जेजूच्या हातान सोडलें. जेजूक नमस्कार करप म्हणल्यार तो देव म्हूण मानून घेवप. हो खोडकार जेजूक अशें म्हणटलो, सायबा. सायबा म्हळ्यार आमी म्हणटा इंग्लीश भाशेन लॉर्ड. तो पदवेदार, तो देव म्हूण ओळखप. तुज्या जिवितान तूं तर देवाक नमस्कार करूंक सोदताय, जेजूक नमस्कार करूंक सोदताय, तो पदवेदार, तो तुजो रोचणार, तो तुजो देव म्हूण मानून घे. नमस्कार करप म्हणल्यार जेजूक सांगप, सायबा तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका नितोड करूंक जाता. खोडकाराची उतरां ती, सायबा तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका नितोड करूंक जाता. दुसऱ्या उतरांनी देवाक नमस्कार करप म्हणल्यार देवाक सांगप, म्हजी खोशी न्हय पूण तुजी खोशी जावं दी. हांव बरो जाल्लो म्हाका जाय, हांव नितोड जाल्लो म्हाका जाय, पूण केन्ना कसो तें तुजी खोशी जावं दी. म्हाका तुजेर बावाडत आसा, पूण म्हाका तूं केन्ना बरो करतलोय, कसो बरो करतलोय, वो तूं म्हाका बरो करतलोय वो ना, तुजे खोशे प्रमाणे तें जावं दी. जेन्ना आमी हें मानून घेता ह्या खोडकारा भाशेन,
तेन्ना आमी देवाक नमस्कार करता. नमस्कार करप म्हणल्यार मानून घेवप की तूं बरो जावंक देवाची खोशीच पुरो. हो खोडकार जेजू कशें म्हणटा, सायबा तुका खोशी आसा जाल्यार मनीस पिडेंत आसलेलो देवाक नाका. मनीस वायटांत आसलेलो देवाक नाका. मनशाचें बरेपण देवाक सदांच जाय. देवाक सदांच खोशी मनीस बरो आसलेलो, खुशाल आसलेलो आनी त्याच पासत देवान मनशाक रचला. देवाक जाय मनीस खुशाल आसूंक आनी ह्याच पासत देवाक नमस्कार करप म्हणल्यार हें ओळखून घेवप तुका बरो करूंक देवाक सदांच खोशी आसा. जायते पावटी आमच्या अस्कोतायेक लागून आमी अशें चिंताव, देव म्हाका बरो करिना, देव म्हाका हे पिडेंतलो वाटायना, देवाक म्हाका हे पिडेन पडोवन खोशी भोगता, अशें घडये आमी चिंताव जायत. पूण हो खोडकार आमकां शिकयता की देवाक मनशाक बरो करूंक सदांच खोशी आसा. आनी मनीस जेन्ना हें ओळखून घेता तेन्ना मनीस देवाक नमस्कार करूंक शिकता. जेजून खोडकाराक आपलो हात लायलो. जुदेवाच्या कायद्या प्रमाणे खोडकारांक हात लावंक जायनासलें. जेजू हो कायदो मोडटा. कित्याक आमी जाणाव जेजूक कायदो पयलो न्हय पूण मनीस पयलो. जेजूक ह्या खोडकाराचे चुरचुरे दिसता कित्याक तो बरो गवंडी. जेजू हो खोडकार देवाचे खास्तीक सांपडला अशें चिंतिना, पूण आपूण बरो गवंडी देखून ताका ह्या वायटांतलो निवारूंक आपूण आयला म्हूण जेजू जाणा. तो बरो गवंडी तो देखून तो खोडकार घोडये जेजूक तेंकून येवंक नासलो. तो घोडये मातसो पयस आसलो पूण जेजू ताचेशी लागीं वेता, ताका हात लायता आनी ताका बरो करता. ताका हात लायताच हो खोडकार एक खोडाचे पिडेंतलो नितोड जाता. उत्पत्तीचें पुस्तक आमकां सांगता की देवान मनशाक मातयेचो रचला. देवान माती घेतली आनी मनशाक रचलो. मनशाक मातयेचो रचप म्हणल्यार मनीस ओस्कोत, माती. जे भाशेन एक मातयेचें आयदन रोखडेंच मोडटा, फुट्टा, तेच भाशेन मनशाचें जिवीत. पूण देवान सगळ्या मोगान, सगळे सोंसणिकायेन एका कुंभारा भाशेन मनशाक रचला. आनी ह्या मनशा भितर देवान आपलो आत्मो घाला, आपलो स्वास घाला. आनी ह्याच पासत उत्पत्तीचें पुस्तक आमकां सांगतलें देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचला, आपल्या रुपाचो रचला. जेन्ना जेजू ह्या खोडकाराक आपलो हात लायता तेन्ना आमकां एक एकल्याक
देवान आमकां मोगान रोचल्या म्हूण हाचो उगडास हाडटा. देवाच्या आताची आमकां आयजूय गरज. आमी घोडे कसल्याय कोळाक सांपडल्या, आमी घोडे कसल्याय पातकाक सांपडल्या, आमी घोडे कसले पिडेक सांपडल्या, आमच्या गोराब्यान घोडे कसलें वायट आसा. देवाचो आत पेखोवणेचो आत, भलायकी दितलो आत, नितोड करतलो आत नव्यान देवान आयज आमकां लावंक जाय. आनी जेजू उदेशी देवान हो आत मनीसकुळाक लायला. जेजू उदेशी आख्या मनीसकुळाक देवान नितोड केला. जेजूच्या खुर्सा उदेशी, ताच्या मरणा उदेशी, जिवनपणा उदेशी, ताच्या रोगता उदेशी आमकां सगल्यांक जेजून नितोड केल्यांत. जे भाशेन जेजून ह्या खोडकाराक आत लायलो, ताका नितोड केलो, होच आत जेजून आमकां एक एकल्याक लाव म्हूण मागुया. देवाचो आत आनी एक पावट देवान मनीसकुळाक लावूं आनी ही महामारी कोविड-19 ही महामारी आमची सरशिल्ली पयस करूं. हे महामारी उदेशी आनी देवाच्या आता उदेशी मनीसकूळ नव्यान नितोड जावं, नवें जावं. एक नवें मनीसकूळ, एक नवो संवसार उत्पन्न जावं. जेजून आमकां एक एकल्याक आमच्या कुटुंबांक आपलो आत लावं आनी आमचें कुटुंब, आमचें एक एकल्याचें जिवीत नवें करूं. आंकवार मारिया आमची आवय, तिची विणवणी मागुया. आनी आख्या मनीसकुळाक, आमच्या गोराब्यांक आनी आमकांय एक एकल्याक तिच्या मायेपणाच्या आसऱ्याखाल आमी घालून सगलीं तिका आमी उलो मारुया. नोमान मोरे खुरपेन बोलिले, सर्वेस्पर तुजे थंय आसा, अस्तऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पातक्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन.